नमस्कार. म्हज्या वांगडा आसात गोवा धनगर समाज सेवा संघ 70चे अध्यक्ष तसेच सामाजिक कार्यकर्ते श्री दुलू शेळके. आणि श्री दुलू शेळके हांणी हालींच एनिमल हॅजबेंड्री मिनिस्टर श्री निळकंठ हळर्णकर हांकां निवेदन दिलां की जे दुग्ध व्यावसायिक आसात गोंयांतले त्या दुग्ध व्यावसायिकां समोर आयज व्हडली समस्या आसा आणि ह्या समस्येच्या अनुषंगान ही जी समस्या आसा ती समस्या निवारण करपाक सरकारान तत्काळ दखल घेवची म्हणून तेंच्यांनी ते निवेदन दिलेले आसा. नमस्कार दुलू बाब. नमस्कार. दुलू, म्हाका एक सांगात की कितें समस्या आसात आयज गोंयचे हे जे आमचे जे शेतकरी बांधव आसात, स्पेशली जे गोरवां पाळटात तांचे कडेन. सगळ्या गोंयच्या नागरिकांक नमस्कार. सांगपाचें म्हणजे 2012 सालान दूधकारांक खरो न्याय दिवपाक त्या वेळाचे मुख्यमंत्री स्वागेस्त मनोहर पर्रीकर यांनी कामधेनू, आधारभूत किंमत आणि पशुपालन अशा वेगवेगळ्या योजना काढून दूध शेतकऱ्यांक खरो न्याय दिवपाचो प्रयत्न केलो. पण त्यानंतर ह्या दूध व्यावसायिकांच्या व्यवसायाचे कोणीच लक्ष घालूंक ना आणि आयज अशी परिस्थिती येयली की हांव एक धनगर समाजासून येता आणि म्हाका त्या दूध व्यवसायिकाचो बरोचसो अनुभव आसा. त्या समाजासून आमी पळयताले की कितलेशे पारंपारीक पिढ्यान पिढीसून काम तो व्यवसाय चलयत येणारे जे लोक आसले, आयज तेंच्यांनी ती गोरवां विकून आयज कामाक वचपाक लागल्या. कंपनीच्या इंडस्ट्रीनी कामाक 200, 300, 400 रुपयाच्या दिसावड्याक वचपाक लागले. कारण तांकां विचारलें जाल्यार ते म्हणटा की तो व्यवसाय आयच्या घडयेक आमकां परवडना. आणि आयज सरकारान सगळ्यो त्यो योजना आसा तेचो ते अनुदान दिताले ते सगळे बंद केल्ले आसा. अनुदान म्हणजे कामधेनू योजने अंतर्गत जे अनुदान दिताले ते बंद केला. हय, आतां तांकां तो वेळात म्हणजे आतां 9 म्हयने जाले तांकां आधारभूत किंमत म्हणून जी मेळटाली दुधा फाटल्यान तांकां ती आतां मेळोंकूच ना. आता म्हाका एक सांगात, आता सध्या दुधाचो रेट किती आसा गाईच्या आणि म्हशीचो? गाईच्या दुधाक सद्याच्या घडयेक तांकां 32 ते 36 रुपया पर्यंत तांकां डिग्री बरी मेळत, पेट मेळत जाल्यार ती मेळटा. आणि आपल्या म्हशीचे हेका म्हशीचे 50 ते 56 रुपया हेच्या मदीं. पण हो रेट परवडना तांकां. आणि तुम्ही असे गव्हर्नमेंटा कडेन मागतात की आधारभूत किंमत सरकारान दिवची. ही योजना आसा ती आनी वाडोवन दिवची आनी टायमार दिवची. म्हणजे 9 म्हयने जाले तांकां मेळोंक ना. ते आतां रीण काडून बँकेचे लोन नाल्यार दुसरे कडल्यान खंयचे कोपरीचे आनी खंयचे पयशे घेवन धंदो चलयतात लजे खातीर. आनी काही प्रमाणात आता शेतकऱ्यांनी त्यो कमी केल्ल्यो आसा. आणि ही समस्या फक्त एका समाजापुरती मर्यादित ना, ही गोंयच्या सगळ्याच शेतकऱ्यांची समस्या आसा. कारण आम्ही सगळीकडे भोंवता तेन्ना सगळ्याच शेतकऱ्यांनी ही व्यथा आपली मांडलेली आसा आणि ती सरकारा पण पावयची म्हणून एक निवेदन सरकाराक आणि खास पशुपालन मंत्री जे आमचे माननीय श्री निळकंठ हळर्णकर हांकां आमी कालच वचून विधानसभेन हो विशय दिल्लो आसा आणि तेंच्यांनी हेचे तातडीन कितें आहा तो विशय आमी घेतले अशें म्हणून सांगलां. मुख्यमंत्र्या कडेन डिस्कशन करून आमी फुडलो विशय हो सुटावो करपाचो प्रयत्न करतले अशें आश्वासनूय दिल्लें आसा आनी करतले असो आमकां खात्री आसा सरकारा कडेन आनी करची गरज आसा. कारण शेतकऱ्यांची हे आतां दूध व्यवसायावर टिकोवपाक जाय जाल्यार कितें तरी थंय पावलां घेवपाकूच जाय, ना जाल्यार येणाऱ्या काळान हो व्यवसाय सोंपतलो असो आनी बंद पडटलो असो दिसता. दुलूबाब, म्हाका एक सांगा, आता सध्या पळया गोरवां चरपाक रानान वयताली. रानान पयलींच्या म्हणजे माळ रानां आशिल्ली, गांव रानां जेंकां म्हणटा, तेंकां चरपा खातीर स्पेशल जागे आशिल्ले गोरवांक. ते जागे सुद्दां ना. पयलीं गांवांनी राकडे आसले गोरवांचे. म्हणजे कोण तरी गांवांनी अशी परिस्थिती आसली की आमी राकड्यांकडे ते गोरवां दिताले आणि ते वयताले, पण ते बी आतां ना. लक्षात आयलें. आणि अशाक लागून आता जाला परिस्थिती कितें की शेतकऱ्यांक एक विचित्र प्रकारची समस्या जाल्लेली आसा. बरोबर. इतलेंच न्ही की तशें जर पळोवपाक गेले जाल्यार दूध व्यवसाय हो सुद्दां गोंयच्या इकॉनॉमीचो कणो आसा. पळोवंक गेलो जाल्यार अनेक जण दूध व्यवसायाच्या माध्यमांतल्यान स्वयंपूर्ण जालेले आसात, स्वयंनिर्भर जाल्लेले आसात. आणि तुम्ही खरं म्हणजे हो विषय जो आसा तो बऱ्या पद्धतीन घेतलेलो आसा. म्हाका अशें दिसता दुलूबाब की ह्या संदर्भात गोंयच्या शेतकऱ्यांनी सुद्दां जागे जावप गरजेचें आसा. हय, आणि एकत्र येवन आपलो विशय मांडपाची गरज आसा. आतां जाल्यार कितें
जे पयलींचे तुम्ही आताच विषय उलयल्ले की गोरवां पयलीं माळाचे वयताली, तांकां चरोवपाक चारो मेळटालो. आयज ती परिस्थिती उरलेली ना. आतां प्रत्येकान आपल्या आपल्या कंपाऊंड घातलेले आसा आनी हांगा आतां शेती जो पुरण जाताली पयलीं, पुरण बंद जाल्ली आसा, वांयगणां बंद पडलेली आसा आनी गोरवांक चरपाक अशें कितें मेळना. आनी आयज खानापूर सारक्या रामनगर सारक्या त्या राज्यासून म्हणजे कर्नाटक राज्यासून गवत करड हे हांगा हाडले वयता आनी ती एक ट्रीप तांकां 15,000 17,000 18,000 एक ट्रीप गाडीची पडटा. चुनी आहा ती आतां वाडलेली आसा, पेंड आसा ती वाडलेली आसा, कडबो आसा तो वाडलेलो आसा. म्हणजे शेतकऱ्यांक सामके त्रासानूच पडले. म्हणजे आज असो प्रश्न आसा गोंयच्या शेतकऱ्यांसमोर की शेतकऱ्यान नेमके जगपाचे कशें. आज सध्या गोंयचे विधानसभा सत्र चालू आसा. आमचे जे दुलूबाब सामाजिक कार्यकर्ते आसा 70तले त्यांच्यानी एक महत्वाचो विषय घेतलेलो आसा. शेतकऱ्यांच्या भविष्याचो हो विषय आसा आणि म्हाका दिसता हो जो विषय आसा तो गोंयच्या विधानसभेच्या सत्रांत सुद्दां येवचो आणि ह्या विशयाचेर गोंयचे जे सन्माननीय आमचे जे आमदार मंत्री आसात त्यांच्यानी हो विधानसभा विषय हाडून ह्याचेर सरकारान तोडगो काडचो अशी मी ह्या माध्यमांतल्यान विनंती करता. धन्यवाद.